विद्यार्थ्यांक शिक्षण हे आवय भाषेंतल्यानूच दिवपाक जाय अशें मत राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें उक्तायलें। पयलीं भारतांत सुमार 7,000 वेगवेगळ्यो आवय भाशा आशिल्ल्यो, मात आतां फकत 3,500 उरल्यात। त्यो तिगोवन दवरपाची गरज आशिल्ल्याचें राज्यपालांचें म्हणणें। इंडियन असोसिएशन ऑफ लायफ स्किल एज्युकेशन आनी निर्मला इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन हांचे जोडपालवान राजभवनात 10वो आंतरराष्ट्रीय लायफ स्किल एज्युकेशन परिशदेचे आयोजन केल्ले। ह्या परिशदेचे उक्तावण केले उपरांत राज्यपाल उलयताले। उच्च माध्यमीक आणि महाविद्यालयांनी दर्यादेगेर पिकनीक व्हरपाची बंद करची। दर्यादेगेर विद्यार्थ्यांक व्हरच्या परस काकोडा, सालिगांव सारख्या घन कोयर वेवस्थापनाक भेट दिवपाचे आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केले। तशेंच राष्ट्रीय समुद्र शास्त्र संस्था, भारतीय कृषी संस्था, उदका संस्था आणि आयुष संस्था ह्या सारख्या संस्थांक भेट दिल्ल्यान विद्यार्थ्यांच्या ज्ञानात भर पडटली अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें राष्ट्रीय विज्ञान दिसाच्या निमतान केलें। BFSI माऊ राष्ट्रीय शेअर बाजार वांगडा सायन केला तशेंच मुखेलमंत्र्यान अशें ह्या वेळार सांगलें। आमच्यो मागण्यो मान्य केल्यो ना जाल्यार पुराय गोंयांत चलपी कदंबा बशी बंद दवरतले अशी शिटकावणी कदंबाच्या कर्मचाऱ्यांनी महामंडळाक दिला। 34 म्हयन्याचो एरियस दिवचो, PFचो विशय सुटावो करचो अश्यो मागण्यो घेवन कदंबा कर्मचाऱ्यांनी राजधानी पणजेंत रॅली काडली। आमच्यो मागण्यो मान्य केल्यो ना जाल्यार पुराय गोंयांत चलपी कदंबा बशी बंद दवरतले अशी शिटकावणी कदंबा कर्मचाऱ्यांनी महामंडळाक दिलेली आसा। 34 म्हयन्याचो एरियस दिवचो, PFचो विशय सुटावो करचो अश्यो साबार मागण्यो घेवन कदंबा कर्मचाऱ्यांनी हे राजधानी पणजेंत रॅली काडली। दारबांदोडा रस्त्या कुशीक पार्क करून दवरिल्ल्या कंटेनराक एका रिक्षेन धपको दिल्ल्यान रिक्षा चालकाक गंभीर दुखापत जाली आणि रिक्षा चालकाच्या कुशीक बशिल्ल्या सनीत चंद्रा गितील ह्या 25 वर्साच्या तरणाट्याक आगताक मरण आयलें। गोंयांत अपघाताचें सत्र चालू आसा। दारबांदोडा रस्त्या कुशीक दवरिल्ल्या कंटेनराक रिक्षेन धपको दिलो। ह्या अपघातात रिक्षान आशिल्ल्या चंद्रा गितील ह्या तरणाट्याक सनीत चंद्रा गितील ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें आणि रिक्षा चलोवप्याक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान ताका लागसरच्या हॉस्पिटलांत ताचेर सध्या उपचार चालू आसा। पुलिसांनी घडणूक थळाचेर वचून ह्या अपघाताचो पंचनामो केलो। रिक्षा चलोवप्याक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान ताका हॉस्पिटलांत भरती केलो। सध्या ताचेर उपचार चालू आसा। पेडणे मालपे राष्ट्रीय महामार्ग 66चेर ट्रक, कंटेनर आणि मोटरसायकल मेळून 3 गाडयां मदीं अपघात जालो। बेरेस्तारा सकाळी 5:30 वरांचेर हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा। ह्या अपघातात कोल्हापूरच्या दुचाकी चालकाक गंभीर दुखापत जाली। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण दुचाकी चालक कोल्हापूर सावन पेडण्यां वतालो। ताचेर म्हापशेच्या हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसा। पेडणेचे पुलीस ह्या अपघाताचो फुडलो तपास करतात। शिवोले वाठारांत जाल्ल्या हिट अँड रन प्रकरणात हणजूण पुलिशेन नागपूर महाराष्ट्रांतल्या
हनी चावला ह्या विद्यार्थ्या आड गुन्यांव नोंद केला. बुधवारा दुबावीत कार चालक चावला हाणें ओव्हरटेक करतना दुचाकीक धपको दिल्ल्यान दुचाकी वयल्यान वचपी आवय आनी पुताक दुखापत जाल्ली. उपरांत ताणें घडणूक थळा वयल्यान पळ काडपाचो यत्न केल्लो. देखून रॅश ड्रायव्हिंग आनी हीट अँड रन प्रकरणांत पुलिशेन दुबाविता आड गुन्यांव नोंद केला. बुधवारा राती बोर्डा एका बंद फ्लॅटाक अचकीत उजो लागलो. शेजाऱ्यांनी ह्या विशीं रोखडेच उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळाचेर धांव घेवन हो उजो नियंत्रणांत हाडलो. उजो नेमको कसो लागलो तें स्पश्ट जावंक ना. फ्लॅटांत कोण नाशिल्ल्यान सुदैवान व्हडली जिवीतहानी टळ्ळी. बुधवारा राती बोर्डा एका बंद फ्लॅटाक अचकीत हो उजो लागलो. ह्या उजो लागिल्ल्याची म्हायती मेळटा शेजाऱ्यांनी रोखडेच उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळाचेर धांव मारून बेगिनींतले बेगीन हो उजो जो आसा तो पालोवपाचो यत्न केलो आनी उजो नियंत्रणांत हाडलो. मात्र हो उजो लागलो कसो तें कळपाक खंय मार्ग ना. फ्लॅटांत कोण नाशिल्ल्यान सुदैवान व्हडली जिवीत हानी जावंक ना. शेजाऱ्यांनी कॉल करून रोखडेच उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें म्हणून हो उजो नियंत्रणांत हाडपाक येस आयलें. चांद्रा हांगासर माडा वयल्यान पडून एकल्याक मरण आयलें. सिल्वेस्टर फिलीप अशें ह्या माडा वयल्यान जो पडून मरण आयलें ताचें नांव जावन आसा सिल्वेस्टर फिलीप. सिल्वेस्टर नाल्ल काडपा खातीर माडार चडिल्लो खंय. माडा वयल्यान पडून चांद्रा हांगासर सिल्वेस्टर फिलीप ह्या मनशाक मरण आयलें. माडा वयल्यान ताचो तोल निसटून तो सकयल पडलो. पुलीस सध्या ह्या घडणुकेचो तपास करतात. दिवचल बाजारात चोरी जावपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. एकलो दादलो तकलेक हेल्मेट घालून विक्रेत्यांकडे वता आनी सामान दी म्हणून सांगता. 500 रुपयाची नोट हातीन घेवन सुट्टे ना म्हणून सांगून विक्रेत्यांच्या हातांतले सुट्टे पयशे घेवन पळ काडटा अशी म्हायती सध्या बिचोलेच्यान येता. ह्या हेल्मेट घालपी मनशान बाजारांतल्या विक्रेत्यांक तोपी कशी घातली, तांच्या कडल्यान कशे तो पयशे उकळून घेता ही अशी बातमी आसा दिवचलच्या बाजारांतली. दिवचले बाजारात चोरी जावपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा अशें सद्या सुत्रां कडल्यान कळटा. एकलो दादलो तकलेक हेल्मेट घालून 500 रुपया दाखयता आनी सुटे दी म्हणून सांगता आनी हे सुटे पयशे जेन्ना कोण दिवपाक वता तेन्ना ते सुट्या पयशाचेर बोचको मारून तो थंयच्यान पळ काडटा अशी ही घटना दिवचल बाजारांत घडिल्ल्याची म्हायती विक्रेत्यांनी दिल्या. सांखळे मुखेल रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या गटारात इमारतीचे सिवरेजीचे घाणयारे उदक सोडलां आनी उदकाची पायपलायन घालपा खातीर गटार उक्ते केल्ल्यान हो प्रकार आतां उक्ताडार आयला. हाका लागून सांखळेंतल्या निवासी इमारतीक STP प्रकल्प सक्तीचो करपाचो निर्णय नगरपालिकेन घेतला. तशेंच ह्या कामा खातीर आनी रस्तो रुंदीकरणा खातीर लोकांनी सहकार्य करपाचें आवाहन सांखळे नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्षा सिद्धी प्रभू हाणें केलां.
म्हादय विवादाचेर संबंधित अतिरिक्त अहवाल सादर करपा खातीर न्यायाधिकरणाक आनीक 6 म्हयन्याची मुजत वाड दिल्या. कर्नाटक, गोंय आनी महाराष्ट्र हांचे मदीं म्हादयचें उदक वांटपाचो वाद सोडोवपा खातीर हे न्यायाधिकरण स्थापन केलां. तांचे कडेन गोंय आनी कर्नाटक सरकारान स्पश्टीकरण अर्ज सादर केल्यात. हाका लागून न्यायाधिकरणान जलशक्ती मंत्रालयाक अतिरिक्त अहवाल सादर करपा खातीर 1 वर्साचो काळ वाडोवन दिवपाची मागणी केल्ली. त्या प्रमाण मंत्रालयान मंगळारा अधिसुचोवणी जारी करून अहवाल सादर करपा खातीर 6 म्हयन्याचो वेळ वाडोवन दिला. थकबाकीची 20% तरी रक्कम भरपाचो आदेश गोवा केबल टीव्ही संघटनेक उच्च न्यायालयान दिला. मजगती राज्यांतली केबल टीव्ही ऑपरेटर्सांची यादी, तांकां दिल्ली परवानगी आनी संबंधितांची थकीत रक्कम ह्या विशीं सविस्तर म्हायती सादर करपाचे सरकाराक निर्देश दिल्या. ह्या विशीं फुडली सुनावणी फुडल्या सप्तकांत जातली अशें ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान सांगला. थकबाकीची 20% तरी रक्कम भरपाचो आदेश गोवा केबल टीव्ही संघटनेक उच्च न्यायालयान दिलेलो आसा. मजगती राज्यांतली केबल टीव्ही ऑपरेटर्सांची यादी तशेंच तांकां दिल्ली परवानगी आनी संबंधितांची थकीत रक्कम ह्या विशीं सविस्तर म्हायती सादर करपाचे सरकाराक निर्देश दिल्यात अशें ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान ही म्हायती दिल्या. मडगांव नगरपालिकेच्या खासा बसकेत घरपट्टी, जन्म दाखलो तशेंच हेर दाखल्यांच्या शुल्कात वाड करपा विशीं चर्चा जाली. फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं ह्या दाखल्यांच्या शुल्कात वाड करूंक ना. ताका लागून अर्थसंकल्पीय बसके पयलीं हे शुल्क वाडोवपाचो निर्णय घेतला अशें नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान सांगलें. तशेंच जे लोक वार्षिक घरपट्टी भरिनात तांचेर व्याज लावपाचो निर्णय घेतला अशी माहिती दामोदर शिरोडकरान दिली. मडगांव नगरपालिकेच्या खासा बसकेत घरपट्टी, जन्म दाखलो तशेंच हेर दाखल्यांच्या शुल्कात वाड करपा विशीं चर्चा जाली आनी फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं ह्या दाखल्यांच्या शुल्कात वाड करूंक ना. ताका लागून अर्थसंकल्पीय बसके पयलीं हे शुल्क वाडोवपाचो निर्णय घेतला अशें नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान सांगलें. दर्यादेगेवयल्या शॅक्सांचेर इडली सांबर विकपाचें बंद करात आनी गोंयचें खाण विकात अशी मागणी कलांगूटचो आमदार मायकल लोबोन केल्या. तशेंच जाणीं आपले शॅक दुसऱ्यांक चलोवपाक दिल्या तांचो परवानो बेगोबेग रद्द करचो अशी मागणी लेगीत मायकल लोबोन केली. गोंयांत शीत कडी आनी नुस्त्या बगर गोंयकारांक उणी वचना. हेच गोंयचें रुचीक जेवण जेवपाक खासा पर्यटक गोंयांत येता. मात हालीं आतां दर्यादेगेवयल्या रेस्टॉरंटांनी आनी शॅकांनी इडली सांबार विकतात. हे इडली सांबार विकपाचे बंद करचे अशें मायकल लोबोचें म्हणणें. तशेंच शॅक्स दुसऱ्यांक भाड्याक चलोवपाक दिल्ल्याचो परवानो रद्द करचो अशी मागणी लेगीत मायकल लोबोन केल्या. मराठी ही संस्काराची भाषा. तिचो सांभाळ आणि संवर्धन करप हे दर एकल्याचे कर्तव्य आशिल्ल्याचे गोमंतक मराठी साहित्य परिषदेचे अध्यक्ष आणि कवी संदीप केळकर हाणें सांगले. सत्तरी नगरगांव आंबेडेच्या सरकारी माध्यमिक विद्यालयात जाल्ल्या मराठी भाषा दिसाच्या कार्यावळीत केळकर उलयताले. शाळेच्या विद्यार्थ्यांनी वेगवेगळे सांस्कृतिक कार्यक्रम ह्या वेळार सादर केले. मराठी भाषा दिनाच्या फाटभुंयेर हो कार्यक्रम जालो. मराठी ही संस्काराची भाषा आसा. तिचो सांभाळ आनी संवर्धन करपाक जाय आनी ताचो सांभाळ मराठीचो करप हे दर एकल्याचे कर्तव्य आशिल्ल्याचे गोमंतक मराठी साहित्य परिषदेचे अध्यक्ष तशेंच कवी संदीप केळकर हाणें उलोवप केलें. हो कार्यक्रम सत्तरी नगरगांव आंबेडेच्या सरकारी माध्यमिक विद्यालयात जालो.
मुंबई ते गोवा प्रवास करप्यां खातीर आतां खोशयेची खबर आसा. मुंबई ते गोंया उदका मार्गाचेर बेगीनूच रो फेरी सेवा सुरू जावपाची आसा. पर्यटकां सयत हेरांकूय ही फेरी सेवेचो लाव घेवपाक मेळटलो. M2M हे कंपनीन ही फेरी सेवा जी आसा ती सुरू करपा खातीर फुडाकार घेतला. त्या खातीर कंपनीन जहाज वाहतूक संचालनालय आनी हेर खात्यां कडेन अर्ज केला. मुंबय गोंय उदका मार्गार बेगीनूच रो फेरी सेवा सुरू जातली. M2M कंपनीन ह्या खातीर फुडाकार घेतला. M2M कंपनीन इटलीच्या 15 वर्सां पोरणे आशिल्लो रोपॅक्स जहाज विकतें घेतला. सद्याक मुंबयत ह्या जहाजाच्या दुरुस्तीचें काम चालू आसा. हे जहाज दुरुस्त जाल्या उपरांत ही फेरी सेवा सुरू जातली आनी ह्या फेरी सेवेच्या माध्यमांतल्यान मुंबय ते गोंय हे आंतर गाठपाक फक्त 6 वरांत शक्य जातले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मुंबयचे माजगांव फेरी वार्फ ते वास्कोच्या मुरगांव बंदरा मेरेन रोपॅक्स चलोवपाची येवजण आसा. संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिशदेच्या 58व्या सत्रांतल्या बसकेत भारतान पाकिस्तानाक परतून एक फावट खडतर सुनायिल्लें आसा. भारताच्या स्थायी मिशनाचे प्रतिनिधी क्षितीज त्यागी हांच्यांनी जिनिवा जाल्ल्या बसकेत म्हटलें की पाकिस्तान एक अपयशी राष्ट्र आसून आंतरराष्ट्रीय मदतीचेर ताका पोसप चालू आसा. पाकिस्तानाचे लश्कर आनी दहशतवादी संघटना तांची युती लिपोवन पाकिस्तान जे आसा ते स्वताची प्रतिमा काबार करीतूच आसा. तशेंच UN सारख्या आंतरराष्ट्रीय माचयेचोय ते गैरवापर करता. तशेंच जम्मू आनी काश्मीर आनी लडाख केंद्रशासीत प्रदेश हो भारताचो अविभाज्य आनी अभिन्न भाग आसा. भारतीय राजनैतीक अधिकारी क्षितीज त्यागीन अशें म्हटलें की पाकिस्ताना कडल्यान मेळपी प्रतिक्रिया अमानवीय वृत्तीन भरिल्ल्यो आसात. जम्मू काश्मीर आनी लडाख भारताचो अविभाज्य भाग आसा अशें ते उलयले. जिनिवा हांगासर संयुक्त राष्ट्राच्या 58व्या मानवाधिकार परिशदेची ही 7वी बसका आशिल्ली. ह्या बसकेत पाकिस्तानान काश्मीराचो मुद्दो उपस्थित करताच भारतान तेका खर शब्दांनी उजरोवन काडले. ह्या वेळार भारतान पाकिस्तानाचे वर्णन फक्त एक अपयशी राष्ट्र म्हणूनच न्हय जाल्यार आंतरराष्ट्रीय मदतीचेर अवलंबून आशिल्लो देश म्हणून केले. संयुक्त राष्ट्राच्या ह्या अधिवेशना उपरांत भारतीय राजनैतीक अधिकारी क्षितीज त्यागी तांचे आतां सध्या ब्रीज लोक तुस्त करपाक लागल्या. तांणी पाकिस्तानाक सडेतोड उतरां दिली. क्षितीज त्यागी हांच्यांनी जिनेवात पाकिस्तानाचेर जोरदार टिका केले उपरांत तांची जगभरात चर्चा जावपाक लागली. भारतीय परराष्ट्र सेवेत येवच्या आदीं ते एक अभियंता म्हणून आशिल्ले. तांच्यांनी देशांतल्या प्रतिश्ठीत इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी म्हळ्यार IIT खरगपूर हांगाच्या मेकॅनिकल इंजिनियरिंगेत बॅचलराची पदवी मेळिल्ली आसा. महाराष्ट्राच्या सातारा जिल्ल्यांतले एक विद्यार्थी नीलम शिंदे हाचो अमेरिकेत एका वाहनाच्या धडकेक लागून अपघात जालो. कॅलिफोर्निया हांगासर 14 फेब्रुवारी दिसा नीलम शिंदेक एका वाहनान धडक दिल्ली. नीलमाचेर सध्या अतिक्षता विभागात उपचार चालू आसात. ह्या अपघाताची बातमी मेळ्ळ्या उपरांत नीलमाच्या कुटुंबियांनी तत्काळ अमेरिकेक रवाना जावपाचे थारायले. ह्या खातीर तांच्यांनी विजा मेळचो म्हणून अर्ज लेगीत केलो. मात्र हो अर्ज जो आसा तो मान्य जावचो आनी तांच्या कुटुंबियाक बेगिनांतले बेगीन अमेरिकेक वचून तांच्या चलयेक मेळचें अशें जाल्लेलें आसा. कुटुंबियांनी विनंती केलेली आसा की ह्या विनंतीची बेगिनांतले बेगीन पुर्तता जावची अशी मागणी सध्या राष्ट्रवादी काँग्रेस म्हटल्यार शरद पवार गटाची खासदार सुप्रिया सुळे हाणें केलेली आसा. नीलमाचे बापूय तानाजी शिंदे हांच्यांनी बेगिनांतले बेगीन मदत जावची म्हणून मागणी केलेली आसा. मध्य प्रदेश आनी महाराष्ट्र राज्याच्या शिमेचेर सातपुडा पर्वताची एक रांग आनी घनदाट जंगल पसरिल्लें आसा. ह्याच भौगोलीक परिस्थितीचो फायदो घेत अवैध शस्त्रां सयत अंमली पदार्थांच्या तस्करेचो प्रकार दोनूय राज्यांच्या शिमेचेर सध्या वाडत आसा. विशेषतः मध्य प्रदेशात ह्या प्रकारा कडेन चडशें लक्ष दिलें वचना. हाची झळ लागसरच्या महाराष्ट्रांतल्या जळगांवा सयत धुळे जिल्ह्याक बसपाक लागला. जळगांव जिल्ह्यातले चोपडा तालुक्यात खासा करून सातपुड्याच्या पायथ्या कडेन आशिल्ल्या गांवांनी सच्च्या प्रमाणे गांजाची शेती करपाचे प्रकार दिसान दीस वाडतूच आसा.
ॲपलान हालींच तांच्या आयफोन युजर्सां खातीर AI फिचर्स लॉन्च केल्ले, मात त्या उपरांत कंपनीक एक वेगळ्या समस्येक तोंड दिवचें पडलें. हालींच कांय युजर्सांनी एक्साचेर पोस्ट केल्ले की तांच्यांनी पोस्ट केले काय आयफोनांतल्या वॉयस टू टेक्स्ट ह्या फिचराक जेन्ना कोण रेजिस्ट म्हटल्यार वंशवादी उलयतालो त्या वेळार थंय ट्रम्प अशें टायप जावन आपशीत येताले. म्हटल्यार रेजिस्ट अशें उलोवप केले काय वॉयस टू टेक्स्ट ह्या टेक्स्टांत ट्रम्प हांचें नांव वयर येतालें. हे फक्त कांय सेकंदा खातीरूच उरतालें आनी मागीर योग्य शब्द दिसपाक लागतालो. हो प्रकार सद्या अमेरिकेंत बरोच व्हायरल जावपाक लागलो. ह्या व्हायरल जाल्ल्या टिकटॉक व्हिडिओ उपरांत हो मुद्दो चर्चेत आयिल्लो. हो प्रकार आतां मुखार आयले उपरांत ॲपल कंपनीन हालींच ह्या प्रेसाक एक निवेदन दिलेलें आसा की ह्या निवेदनांत ॲपलान म्हटलां की डिटेक्शनाचे हे जे कितें आडमेळी येता ते बेगिनांतले बेगीन सॉल्व करतले. ओव्हरसीज काँग्रेसीचे अध्यक्ष सॅम पित्रोदा हांच्यांनी 22 फेब्रुवारी दिसा दावो केलो की IIT रांचीच्या शेकडो विद्यार्थ्यांक लेक्चर दिता आसतना कोणी तरी तांचे एक्सावयलो वेबकास्ट जो आसा तो हॅक केलो आनी विस्कळीत केलो आनी थंय अश्लील व्हिडिओ दाखोवपाक सुरवात जाली. दरम्यान शिक्षण मंत्रालयान पित्रोदा हांचे हे दावे चुकीचे म्हटिल्ले आसा. ह्या दाव्यांचेर कसलोच आधार नाशिल्ल्याचें तांचें म्हणणें आसा. काँग्रेस नेता आनी खासदार राहुल गांधी हांचे निकटवर्ती आशिल्ल्या सॅम पित्रोदा हांणी केल्ल्या ह्या दाव्याचेर शिक्षण मंत्रालयान तीव्र प्रतिक्रिया दिल्यो. IIT रांचीच्या विद्यार्थ्यां कडेन डिजिटल संवाद साधतना कोणी तरी तांचे वेबकास्ट हॅक करून आक्षेपार्ह कंटेंट प्रसारीत केल्लो असो पित्रोदा हांचो दावो केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान पूर्णपणात नाकारिल्लो आसा. ताज हॉटेल ग्रुपाच्या सहकार्यान आग्वाद पठाराचेर राज्यांतले सगळ्यांत व्हड कुशळटाय सेंटर उबारतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली. गोंय सरकारान ह्या विशीं ताज हॉटेल ग्रुपा कडेन समजिकायेची कबलात केलेली आसा. ह्या कुशळटाय केंद्राच्या माध्यमांतल्यान गोंयांतल्या शेकड्यांनी तरणाट्यांक वेगवेगळ्यो अभ्यासक्रमाचे प्रशिक्षण मेळटले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ह्या वेळार सांगलें. हॉस्पिटॅलिटीचें बरें शिक्षण मेळोन चडांत चड युवकांक नोकरी मेळची आनी ते आपल्या पांयार उबे रावचे म्हणून ताज हॉटेल ग्रुपाच्या सहकार्यान आग्वाद पठाराचेर राज्यांतले सगळ्यांत व्हडले कुशळटाय सेंटर उबारपाचें थारायिल्लें आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली. चडांत चड तरणाट्यांनी ह्या संदीचो लाव घेवचो अशें आवाहन लेगीत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलें. हावजकीपिंग, फ्रंट ऑफिस, शेफ अशा वेगवेगळ्या स्ट्रिमींतल्या हॉस्पिटॅलिटीच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक शिक्षण घेवपाक मेळटलें. शारी उदका मार्गावयली वाहतूक वाडोवपाच्या दृश्टीन गोंयांत वॉटर मेट्रो सुरू करपाचो केंद्राचो विचार आसा. भारतीय अंतर्गत उदका मार्ग प्राधिकरणान वॉटर मेट्रो सुरू करपा खातीर हालचाली सुरू केल्यात. गोंयांत वॉटर मेट्रो सुरू करूं येता काय कितें ह्या खातीर प्राधिकरणान शक्यताय अहवाल मागयल्लो आसा. ह्या विशींचें काम कोचीन मेट्रोक दिलेलें आसा. शारी उदका मार्गावयली वाहतूक वाडोवपाच्या दृश्टीन गोंयांत वॉटर मेट्रो सुरू करपाचो हो केंद्राचो विचार आसा. भारतीय अंतर्गत उदका मार्ग प्राधिकरणाच्या 196व्या बसकेंत ह्या प्रकल्पा विशीं चर्चा जाली. प्राधिकरणान ह्या विशीं शक्यताय अहवालूय मागयल्लो आसा. कोचीन मेट्रोक ह्या प्रकल्पाचेर कामाक लायिल्लें आसा. शक्यताय अहवाल आयले उपरांत ह्या प्रकल्पाचेर फुडलो विचार जातलो अशें बंदर कप्तान खात्याचो संचालक सांगता. आयज जो तो सरकारी नोकरेच्या फाटल्यान धांवतना दिश्टी पडटा. सत्तरी तालुकोय हाका अपवाद ना. पूण सत्तरीच्या 3 तरणाट्यांनी सरकारी नोकरी फाटल्यान धांवपाचें सोडून स्वयंरोजगाराचो मार्ग आपणायलो. हे तरणाटे सरकारी नोकरी फाटल्यान धांवपाचें सोडून स्वयंरोजगाराचो तांच्यांनी मार्ग आपणायल्लो आसा. दर एकलो तरणाटो सरकारी नोकरी फाटल्यान धांवतना दिश्टी पडटा. पूण पिसुर्ले सत्तरीचो विठू परब, केरीच्या रावण वाठारांतलो सर्वेश गांवस आनी धावे सत्तरीचो अजय गांवकर मात हाका अपवाद थारले. तांच्यांनी हो स्वताचो बिझनस सुरू केलेलो आसा आनी फुडल्या पिळगेक तशेंच दुसऱ्या तरणाट्यांक तांच्यांनी एक देख दिलेली आसा.